आम्ही कसमशे गावचे लोक हांगा 63 टू सर्वे नंबराचे हांगासर आयज प्रेस घेवपाक लागून परत एकदा येयल्ले आसात. 2 म्हयने पयलीं आमी एक प्रेस घेवन सांगपाचो प्रयत्न केल्लो की कशे पद्दतीन कोडार ऑफ कुमुंदार जे 2 मेंबर्स आसात जे सख्खे भाव आसात, नेमली प्रशांत विष्णू गांवकर आनी सुशांत विष्णू गांवकर यांच्यानी कशे पद्दतीन आमचे जमनीक थंय अफरातफर केल्ली आसा हें आमी सांगपाचो प्रयत्न केल्लो. त्याच प्रमाणे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसात तितून मामलेदार, कलेक्टर, लँड सर्वे हाका आमी सगळ्याक लेटर दिल्ली. त्याच प्रमाणे स्वता आमी CM सराकूय दिल्ले. त्याच प्रमाणे गव्हर्नर सर आसात तांकांय आमी दिल्ले. पूण हांगासर कितेंच कारवाई जाता आसतना आमकां किंवा इन्व्हेस्टिगेशन जाता आसतना आमकां दिश्टी पडलें ना. ताका लागून शेवटी फाटल्या शुक्राराक म्हणजे 26 तारखेर आमी पुलीस स्टेशनार ताकाय घेवन गेले आनी थंय आमी कंप्लेंट केली FIR रजिस्टर जावचें अशें म्हणून. त्याच प्रमाणे काल आमी सोमाराक वचून जे सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस आसात क्रायम ब्रांच रायबंद्रा SIT तितून आमी एक कंप्लेंट केली आसा आनी ती कागाळ आमचे अशे पद्दतीन आसा की अंडर एट्रॉसिटी एक्टा प्रमाणे ही FIR रजिस्टर जावची अशे पद्दतीन आमी थंय तांकां ती कंप्लेंट दिल्ली आसा. आनी तितून आमी जवळ जवळ 21 ST जे आमचे बांधव आसात ST बांधवांनी आमी थंय ST सर्टिफिकेट लायल्लो आसा आनी सायनी मारून ते दिल्ले आसा. तर कायद्या अंतर्गत अशें म्हणटा की विथीन 48 hours एट्रॉसिटी एक्टा प्रमाणे FIR रजिस्टर जावपाक जाय अशें म्हणटा. आतां पळोवया की पुलिसाचो कायदो कितें म्हणटा आनी पुलीस हेजेर कशे पद्दतीन FIR रजिस्टर करता हें पळोवप आतां खरें तर आमचे आदिवासी जे लोक आसात ST समाजाचे लोक आसात हांकां हें पळोवप आयज खरेंच खूब म्हत्वाचें आसा. तुमकां सांगपाक सोदता की हे 2 जाण आमी भाव म्हटलेलेच आसात की प्रशांत विष्णू गांवकर आनी सुशांत विष्णू गांवकर. तेच प्रमाणे आनी एक आमचो गांवचो मनीस आसा तो म्हणजे गजानन अनंत गावडे. तेजेर आमी हितून कंप्लेन नांव मेन्शन केल्लें ना. हेजें कारण अशें आसा की बिकॉज ही इज नॉट बिलोंग्स टू ST कम्युनिटी. सो ST कम्युनिटी आशिल्ल्या कारणान तेजेर आमी ती एट्रॉसिटी एक्टा आमी तेजेर लावपाक शकना. हेका लागून आमी परत तेजेर कंप्लेंट करतले गजानन अनंत गावडेचेर सेपरेट कंप्लेंट करतले आनी तेजेरूय बीन FIR रजिस्टर करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. की तेजे शेअर जे आसा हे शेअर रद्द करचे, तेजेर चवकशी करची आनी जर तेंची चवकशी जर तांकां कितें आढळटा जाल्यार तेंच्यांनी तांकां रिजेक्ट करचें म्हणजे तो रद्द करचो. पूण कारवाई इन्व्हेस्टिगेशन करप हें अत्यंत गरजेचें आसा अशें आमकां तरी दिसता. शेवटाक इल्लीगल हें जर करतले जाल्यार हितूंतल्यान मामलेदार मागीर जे आमचे सेंट्रल जो कुमुंदार आसा तांकां तेज्यान विश्वासान घेवपाक जाय. तेच प्रमाणे आमी जे लोक आसा तितून टोटल 36 लोक आसात. 36 लोकांची जी अनडिवायडेड प्रॉपर्टी आसा तितून तो 35,000 म्हणून आपली सांगपाक शकना कायद्या अंतर्गत. आतां जे तेणी केलां तें आमच्या मता प्रमाणे कायद्याचें उल्लंघन करून केल्लें आसा. तेकाच लागून आमची सरकारा कडेन कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी खास करून CM कडेन मागणी आसा की तुमी हें इन्व्हेस्टिगेशन करचें. The voice for coin.